भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm chapter 37 verse 34 कीर्तनान 27 वळी 34 अशें म्हणटा. ह्या सकाळीच्यो देवाचे उतार. देवाचे उतार मानून घेवया. देवाचे आयकत आसतना आमचो बरवसो आमी घट करया. देवाच्या उतराचेर आज आमी पातयेणी दवरया. तेच उतार आज आमकां जियोंक आदार दिता, बळ दिता, करपा दिता. तेच उतार आमकां घटाय दिता. त्याच उतरांत सकत आसा. आज उतार आमकां म्हणटा की सर्वेस्पराचेर भरवसो दवर, मनशांचेर न्ही. त्या खातीर दावीद म्हणटा की गादला की आज आमी देवाच्या हातान पडया, मनशाच्या हातान न्ही. जायते फावटी आमी फसल्या, कश्टल्या, बेबत्यापणाक वळख जाल्या, वायट संवेक वळख जाल्या, बरे कुटाम आमचे फुटोन गेला. दुबावद्वारी कोणाचे उतार आयकल्ल्या द्वारी जायफ्रो आज तुझ्याच इश्टा लागीं या तुझ्या शेजाराच्या व्यक्तीरे पातयेणी दवरून कितल्या प्रती जिवी तुवें पाड करून घेतले जावं फ्रो. ह्या सकाळीच्या वेळा आपुरबायेचे उतार आमकां म्हणटा देवाचे उतार. देव तुका एक वाट दाखयता. आज म्हणटा की सर्वेस्पराचे बरोस हर एक दीस सकाळी उठला तक्षण देवा तूं म्हाका चलोन व्हर. आयची वाट म्हाका तूं कळीत कर. हांवें जायती मांडावळ हांव चिंतून आसा. हांवें ह्या वाटेर चलून हांगा वचाचें, ह्या वाटेर चलून थंय वचाचें. जायती वाट्यो म्हजी हांवें निर्धारीत केला. हर एक वाट्यो हांवें चूज केला, हांवें विसरून काडला. सोम्या आज तूं म्हाका वाट दाखय. हांगा म्हणटा की उता सर्वेस्पराचेर भरोसो दवर आनी ताच्या वाटेन चल. ताच्या वाटेन चलोन मुखार वच आनी तो तुज्या आदाराक आसा. ताणें दाखोवच्या वाटेन चल, कित्याक तो तुज्या लागीं आसा. एक घडी आमचे दोळे धांपया, ताका आमी अर्घ दिवया, ताका आमी दिनवास या. हर एक दिसा तो आमकां ताची वाट दाखोवन आसा. ताच्या वाटेन चलोवंक तो आमकां आदार दिवन कितले अवघडात तावन अनवता तावन ताणें आमकां राखून व्हेला. तस जाल्यार देवाक आमी अर्घ दिवया.
वाकण्या दिनवास्या आनी होगळस्या तोच आमचो आसरो आनी आमचो आदार जावन आसा. मगच न्हू अपुर्बायेचे उतार आमी ह्या वेळा वाचले. ह्या उतरा वयर एक अपुर्बायेची टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता. एक 6-7 म्हयन्या पयले एका व्यक्तीन भायल्या गांवांत वचून युरोपांत वचून ताणें टेस्टमनी अशी धाडली की ब्रदर हांव सुमार 1.5 वर्स जाता मागणें आयकोन आसा. 1.5 वर्स जाता म्हणून देवाच्या उतरान सदांच हांव नियाळ आसा. खंयी पैणार वता आसतना हांवें देवाचें तर वाचचें आनी त्या उतरा प्रकार हांवें जिवंक ट्राय करचें. आनी अशें जालें की आमच्या घरा एक फंक्शन आसलें. त्या फंक्शनाक म्हण हांव आयलो गांवांत आनी म्हाका युरोप वयची फ्लायट सुमार 8 वरां आसली वय जाल्यार समथींग टायम म्हणलो त्या टायमार आसली वय जाल्यार म्हाका त्या 3 घंटेच्या पयलीं एअरपोर्टार पावूंक जावना. कित्याक म्हणल्यार सडनली मुखार सगळे ट्राफीक जाम. कितें करचें म्हूण कळोंक ना. ते वेळा हांवें एकच मागलें सुमिया तूं एक म्हाका वाट दाखय तूं एक म्हाका वाट दाखय. सडनली इल्लेशे वेळान तो ड्रायव्हर म्हणालो हांगा तरी शॉर्टकट वाट आसा बट ही वाट सारकें ना जायते खड्डे आसात. जर हांतू गेल्यार आमी एअरपोर्टार पावूंक शकतले. आनी म्हज्या मगजचे न्हू त्या भावान इतलेंच मागले गेले सुमिया तूं म्हाका वाट दाखयतलो देव जावन आसा. तूं म्हाका शिकयतले वेळार म्हाका एअरपोर्टार पावूंक तूं म्हाका आदार दिताले. आनी ह्या ड्रायव्हरान त्या वाटेर ताका घेवन एअरपोर्टार पावयले. ज्या हायवेंतल्यान गेल्ले वय जाल्यार ताका 3 घंटेचे पयले एअरपोर्टार पावूंक जायना. सगळी ट्राफीक जाम आसले. एटलिस्ट 1.5 घंटो आनी ताका लेट जाताले. ताणें मागणी करता आसतना ड्रायव्हराच्या मतीन एक उजवाड फांकलो. पवित्रात्म्यान ड्रायव्हराक गायड केले आनी शॉर्टकट भितरल्या वाटेंतल्यान एअरपोर्टान अर्ध्या वरां भितर पावयले. आनी तो म्हणा लागलो की देवान म्हाका राखले देवान म्हाका राखून व्हेलें नाजाल्यार म्हजी फ्लायट चुकोवन वताली. मगाचे कितलेय पटी आमच्या जिवितांत आमी देवान दाखोवच्या वाटेर चला नाव आमच्याच म्हणल्या एक आमी चिंच्या मनशा कुळाची चिंता प्रकार चिंच्या वाटेन आमी चलते आसा. साम 37-34 एक वाचया. सर्वेस्पराचेर भरवसो दवर ताचे ताच्या वाटेन चल देशाचो वारेसदार करून तुका देशाचो वारेसदार करतलो. जुजेची जिवीत पळयल्ले वय जाल्यार जुजेक बांयत उडयल्ल्या वेळार भावाचेर नदर लावन रावोंक ना. म्हज्या मगजचे न्हू त्या स्त्रियेन ताका लैंगीक संबंधाक आपयता आसतना त्या स्त्रियेचेर नदर लावन रावोंक ना. जेन्ना जैलान पडल्या वेळार त्या स्त्रियेच्या रागार इवन तुका शिकयता म्हणून रिवांज घेवन रावोंक ना. हर एक दिसा ताणें देवाचेर नदर लायली. हर एक दिसा त्या देवाचेर पातयोंक सुरू केले. त्याच देवान ताका देशाचो वारीसदार करून वंस उबारले. आमच्या जिवितान आज ह्या उतराचेर पातयेन दिवंक जाय. उतार म्हणटा की देशाचो वारीसदार करून तुका तो वंस उबारतलो. आज खंयच्या सुवातेर तूं कामाक आसय थंयचो तुका वारीसदार करतलो. आज खंयच्या जाग्यार आसय थंयचो वारीसदार करतलो. म्हज्या मग जायते बडी म्हणटा आमी सोलवणी अनुभव करून आसा. आमी हाता घाल्लें काम जायना. आमकां मुखार वचूंक जायना. आज हांव तुज्या देवाचेर तूं पातयोन आसाय की ताच्या वाटेर तूं चलोन आसाय की आज तूं ताचेर पातयोन आसले वय जाला ताच्या वाटेन चलते वय जाला तुका 100% तो देशाचो वारीसदार करतलो. नाजाल्यार तुज्या कुटुंबाचो वारीसदार करतलो. तुज्या जाग्याचो वारीसदार करतलो. आज म्हज्या मगाचे न्हू आमी पुणे एगडी चिंतून आज ताच्या वाटेन चलते आसांगी ताची उतरां आयकून त्या उतरा प्रमाणे आमी जियेते आसांगी त्या उतरां ते आमी रावन आसांगी आज पातका पाटकन आसांगी. जायते पटी आमच्या जिवितान आमकां कश्ट मारते आसा. देवाची उतरां मानून घेवंक देवाच्या उतरा प्रमाणे जिवंक. आज म्हणटा की देवाची उतर आयसाया चॅप्टर 48:17 आमकां म्हणटा. इसाया प्रवाद्या पुस्तकांत 22:8
ओळी 17 आमकां म्हणटागी सर्वेस्पर तुझो सर्वेस्पर तुझो सडवंदार इस्रायलाचो पवित्र देव इस्रायलाचो पवित्र देव भाग्यवान देव अशें म्हणटागी हांव सर्वेस्पर तुझो तुझो देव तुझ्या फायद्याचे आज तुझ्या फायद्याचे ते हांव शिकयता हांव तुजो देव म्हाका असाध्य म्हणलें कितेंच ना हांव तुजो देव तुज्या मुखल्यान वेतलो हांव तुजो देव तुज्या सांगाता आसतलो हांव तुजो देव तुवें पांय दवरल्या भुंयक आशिर्वादीत करतलो हांव तुजो देव तूं खंय गेल्यार तुवें सांगात येतलो देव जावन आसा आज त्या देवा थंय आमी आसांगी ताच्या वाटेन चलते आसांगी चल्ले वयत जाल्यार तूं रावल्ल्या भुंयचें वारीस तातूंत जाताय आज तुजी भुंय आनी कोण लुटून घेवन वचना आज तुजी भुरगीं तुका सोडून वचना आज तो घोव तुका सोडून वचना तुजे बायल तुका सोडून वचना आज ताच्या वाटेन चल आज ताच्या वाटेन चल तुज्या बायलेचे म्हाका तुवें मानादीक जावन आसताय तुज्या घोवाच्या म्हाका तुवें बायल मानादीक जावन आसतली आज ताची वाट ती सत वाट जिवी जावं जेजू म्हणटा आज म्हज्या वाटेन चला परतून वाचया Isaiah chapter 48 verse 17 इगडी वाचया सर्वेस्पर तुझो सडवंदार इस्रायलाचो पवित्र देव अशें म्हणटा हांव सर्वेस्पर तुझो देव तुज्या फायद्याचे ते हांव तुका शिकयता तुवें चलोंक जाय ते वाटेन तुका चलयता आज हांव चलयता एक घडी आमी उडास करया आज तुका चलोंक जाय आसच्या वाटेन हांव तुका चलयता कित्याक हांव तुज्या फायद्याचे आज हांव तुका शिकयता तुज्या फायद्याचे कोणें आमचो फायदो उखल्ला जावं फुरो थंय ध्यान दिवन बसनाका कोणें आमकां सकयल घाला जावं फुरो थंय ध्यान दिनाकात कोणें आमकां आड पांय दिला जावं फुरो थंय ध्यान दिनाकात तुका वारिस्तार करतलो तुजो देव तुज्या सांगात आसा तो वंस उबारतलो तुजो सोमी तुज्या सांगात आसा जुजे कशें ताणें वारिस्तार केलो जुजे कशें फारेवाचो कारभारी केलो आज इजिप्टाचो कारभारी केलो सैम देव आमच्या सांगात आसा आयची सकाळची वेळ घडी आमी सोम्याच्या हातांत समर्पण दिवया आज मागया सोम्या तुझे उतार जिवीत दिता हे उतार मानून घेवया आयच्या दिसा हे उतरा प्रमाणे जियोवया हे उतरा थंय आमी बळवून सावरवया हे उतरा थंय आज आमी पातयेणी दिवन आयचो दीस आमी आराम करता आसतना तेच उतार आमकां जिवीत दिता तेच उतार आमकां सकत दिता तेच उतार आमकां चलोवन व्हरता आज तोच देव आमकां म्हणटा की आज तुज्या फायद्याचे हांव तुका शिकयता गायनाद्वारे सगळे आमी देवाक अर्घादीर म्हणया वेळार आज तुझ्या उतराचे पातयेणी दिवन आयचो दीस आमी आराम करता सोम्या तुवें म्हणलें सर्वेस्पराचे भरवसो दवर ताच्या वाटेन चल देशाचो वारिस्तार करून तो तुका उबारतलो देशाचो वारिस्तार करून तो तुका उबारतलो सर्वेस्पराचे भरवसो दवर ताच्या वाटेन चल ताच्या वाटेन चल देशाचो वारिस्तार तो तुका करतलो आयच्या दिसा वाट म्हजी उजवाडयता धैर्य दिता बळ दिता सदां वाडटा जिवीत म्हजे सुफळ करता एकडी आमचो हात आमी उक्ते दवरया आज देवाचे उतार आमी सकाळच्या वेळार वाचला आज आमी म्हणया सोम्या उलय म्हजे लागीं आयचे दिसा तुजे उतार आयकोंक म्हजे कान हांवें उक्ते दवरला सोम्या तुझे उतरान म्हजे जिवीत परिवर्तन कर सोम्या तुझे उतरान म्हजे भितर राग द्वेष सगळे अडकळे उणेपण नसकत काय पयस कर सोम्या तुझे उतराद्वारे म्हाका बाच्चविला पळय सोम्या तुझे उतराद्वारे आज म्हाका सुटका लाभय म्हणून आमी सणकले म्हणे उलय सोम्या आयकता सोम्या जेजू आज उलय सोम्या आमच्या लागीं सोम्या तूंच उलय सोम्या तूं आमकां शिकय सोम्या आज खंयच्याय सक्तीक आमी वळख जाता जाल्यार थंय आमकां भायर काड जेजू तूंच वाट सत जिवी जावन आसा तुज्या उतरा प्रमाणे जीव आज आमकां आदार दी जेजू आज आमकां करपा लाभय जेजू आमकां शिकय सोम्या आज आमकां शिकय सोम्या तुझ्या उतरान चलोंक आमकां आदार दी जेजू आयकता साकोर तुजो चलय म्हाका चलय जावना
आगाशचे 2 टेस्टिमनी ऐकूया आणि देवाक आज आमी अर्घा दिवया. प्रेज दी लॉर्ड. हालेलुया जीजस. हांव एंजेलिन डिसोजा सिंधुदुर्ग कुडाळसून उलयतां. हांव म्हज्या गांवाची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या गांवाक मेच्या पयल्या विकान कठीण ताप येतलो म्हणून हॉस्पिटलान एडमीट केल्लो. थंय वेतोच आमकां गमलें की तेचे क्रिएटीन लेवल 9 पॉयंट जाला. म्हूण डॉक्टरान म्हणूंक लागलो आपूण वखदां दिता पूण उणें ना जाल्यार डायलिसीस करचें पडटलें. आनी 5 दिसांनी ट्रिटमेंट घेवन क्रिएटीन 8 पॉयंटार येयलें. मागीर आमी घरा वेतोच ब्रदर प्रकाशाक आमचें पेटिशन धाडलें आनी मागोंक सांगलें. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी आमी तें मागण्याच्या वेळार रिपीट करताल्या. आनी होमिओपॅथीक आनी आयुर्वेदीक वखद चालू आसले. देवान आमचें मागणें आयकलें आनी केदें व्हडलें अजाप जेजून आमच्या जिवितान केलें. क्रिएटीन उणें जावन 2.7 इतलें आयलें आनी आतां म्हज्या घरकाराक बरें दिसता आनी तेका बरें फिलींग जालां. येदें व्हडलें अजाप केलेलें देवान आमच्या जिवितान. जेजूक आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू. आनी आमच्या पासत मागलेले ब्रदर प्रकाश आनी तेच्या टिमीक बरें आवक आनी भलायकी मागता जेजू लागीं. हांव उडपितां ग्रेट्टा उलयतां. म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाच्यांक बरेंपण जाल्ल्या खातीर हांव साक्ष दिवंक आशेतां. हें मागणें हांव आनी आमची कुटुंबाची 2 वर्सां जावन आयकून आसा. आमकां खंयची गरज आसल्यार आमी पिटिशन घालता आनी आमकां वर्ड ऑफ गॉड मेळटा. तें हांव आनी म्हजी कुटुंबाची सदांय वाचता. देवाचें उतार वाचल्या वरवीं आमकां मस्त बरेंपण जालां. आमचे पासत मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हूण मागता. देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. या सकाळीच्या वेळार म्हज्या मोगाचें आयचे उतारचो साम 23 1 to 6 आमी सांगाता म्हणून वाचचें. कीर्तन 23-22 वर वळी 1-6 पर्यंत जण एकली सांगाता म्हणून उसारया आनी म्हणया. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. 5व्या सरोवरच्या मैदानाचेर विशय घेवंक तो म्हाका दिता. शांत उदका लागीं म्हाका व्हरता. म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता. आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीच्या वाटेन चलयता. काळक्या फालक्यांत हांव सलांतरी कसलेंच वायट हांव भियेना. कित्याक तूं म्हजे सवय आसाय. तुजो दांडो आनी तुजे बेत म्हाका धैर्य दिता. म्हज्या दुस्मानाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडटाय. म्हजे माथे तेलान मागताय. म्हजे पात्र भरून वता. सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका खरें सांगात दितली. सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदांकाल रावतलो. एक घडी आमच्या दोळ्यांक धांपया. भाग्याचे दिसा सुम्या तुज्या स्पिरितान म्हाका भर. तुज्या दैवी सत्यान म्हाका भर. सुम्या आयची सगळी गरजो तुज्या म्हाका उबारता. हांवें तसो चलोंक जायची वाट म्हाका तूं दाखय. सुम्या म्हजी आसकत काय पयस कर. म्हजें उणेंपण पयस कर. तुज्या उतरांत जीव आसा. सुम्या त्या उतरां द्वारी आज चलोंक म्हाका करपा लाय जेजू. आज माग्या. सुम्या आज कोणाचें ऑपरेशन आसा तांकां तुज्या मुखार उबारता. कोणी कश्टोन आसा तांकां तुज्या मुखार उबारता. दुखां गळयतल्या भावण्या तुज्या मुखार उबारता. आज कोणी लोन एप्लाय करून कितले दीस जाला तांचें लोन सँक्शन जायना. जेजू तांकां वाट दाखय. आयच्या दिसा हे बरी खबर तांकां फावो कर. जेजू कितले दिसांतान विजाक राखोन आसा. जेजू आज एक बरी खबर तांकां दी. जेजू जेजू कितले इंटरव्यू दिवन फेल जालात. आयची इंटरव्यू तांची सक्सेसफुली जावं दी. जेजू जेजू आज सगळे पेटिशनां गरजो तुज्या मुखार उबारता. आमच्या ल्हान भुरग्यांक तरणाट्यांक तुज्या मुखार उबारता. बरी भलायकी आयच्या दिसा आमकां प्राप्त कर. जेजू आयच्या दिसा आमच्या भुरग्यांक राखोन व्हर. आयच्या दिसा आमच्या भुरग्यांक सांबाळून व्हर. वायटांतून निवार म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें
विशेष एक मांडावळ ह्याच ब्रेस्तरा 21 तारखेर डिवाइन मर्सी रिट्रीट सेंटर सेंट एन्स प्रायरी प्रत्येक जैल रोड मँगलोर बिजय जैल रोड मँगलोर सगळ्या दिसाचे आमचे कन्व्हेन्शन आसा हांव आनी दुसरे ह्याच आसतले सकाळी 9 वरां 4 वरां पर्यंत अर्घ वाकाणी शिकोवण मिसाचे बलिदान आणि पवित्र सक्रामेंताचे आराधन सांगा एकामेकाक पिडेस्तां गरजेवंत खातीर विशेष आराधन आसतले सांगा एकामेकाक व्हडा संख्यान येया तशेंच म्हज्या मोगाचे आयचे दनपाराचे लाईव्ह आराधन जावन आसा मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 7 मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 7 पयलेच तुमी काण दवरा लाईव्हचे आराधन बायबल उक्ते करया आणि माग्या देव आमच्या समस्येतावन आमकां सुटका आनी सडवण लाभयतलो तशेंच हर एक दिसा तुमी साक्षीदार जावन एक मोठवी टेस्टिमनी घालतात तुमच्या जिवितांत देवान केल्ले बरेपण हेरांक तुमी कळीत करतात हेरांक कितले हजारो लोकांक तुमची टेस्टिमनी आयकून कितली भाव भयणी सगळे समस्येंतल्यान सुटका जावन घेतला बट टेस्टिमनी घालता आसतना फाटल्यान वायज आसा हे पळय एक पळय टेस्टिमनी घाली चॅक करा तुमी एक 2 मिनटाची टेस्टिमनी घालता आसतना म्हज्या मोगाचे इल्ले फॅन ऑफ करा भायलो नॉयज येनासतना सांबाळा कित्याक तुमी दिल्ली ती साक्षी 5,500 लोक आयकतात म्हळ्यार तुमी 5,500 लोकांचे मुखार एक साक्षीदार जेजूची साक्षीदार तुमी त्या खातीर देवान तुमकां विसरून काडला त्या खातीर आमी एक व्हिडिओ घालच्या पयले कितले फुडें चॅक करता मायक ऑर्गन सगळे आमकां कितलो वेळ तातूंत खर्च जाता आमकां अर्दो दीस आसता तो वेता मोगाचे न्हू तुमी तुमची 2 मिनटाची टेस्टिमनी कितल्या लोकांचे काळजा परिवर्तन करूं कितल्या लोकांची मनां परिवर्तन करूंक साध्य जाता त्या खातीर तुमी दिवची टेस्टिमनी तुमी सदां आयकला तुमी दिल्ले टेस्टिमनी देवाचे उतार कितलो आयकला मात्र न्हय तेच उतार सांगून तेच उतार वाचून कितल्या लोकांचे जीव परिवर्तन जाला तर तुमी एक प्रवादेच्या जाग्यार नांदगी तुमी एक साक्षीदारचे विटनेसाच्या जाग्यार नांदगी तर बऱ्याक आपोरबायन टेस्टिमनी दिया आनी ते आयकत लोक तांच्या जिवितांत ही वर्ती अद्भुतां घडोवन दी आमेन परतच्या टेस्टिमनी आयकुया हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां हांवें पयलें मागलेलें म्हजे फ्रेंडाचे नाती पासत मेव ताचें नांव सर्विसेचे पासत ब्रादर प्रकाशान वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें मेवाचे बरे भाशेन ताका सर्वीस मेवली थँक्यू जिजस प्रेजीव जिजस हालेलुया जिजस म्हजी दुसरे फावटी हांवें मागलें ताचे एग्जाम दिवची आसली डॉक्टराची एग्जाम तिवूय तें बरे भाशेन पास जालें ब्रदरान ताचेर प्रेयर केल्लें मेवाच्या नांवान आनी मेव पास जालें थँक्यू जिजस प्रेजीव जिजस हालेलुया जिजस थँक्यू ब्रदर आनी ताचे टिमीक हांव थँक्यू म्हणटा प्रेज द लॉर्ड हांव म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेतां म्हजो पूत न्हिदेंत दान सोंपतलो आनी ताचे हेमोग्लोबिनी मस्त उणें आशिल्लें हांवें डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक पिटिशन धाडलें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलो आनी आमी घरचीं तें रिपीट करते आशिल्ले हांव 1 म्हयन्या उपरांत हेमोग्लोबीन टेस्ट करतना ताजें हेमोग्लोबीन सुमार वाडिल्लें आनी तशेंच ताणें दान सापचे मस्त उणें केल्यात जावं देवाक अर्गां होगळा स्तुती महिमा हालेलुया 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 थँक्यू जिजस थँक्यू जिजस थँक्यू जिजस तशेंच डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक सुमेस्तांक हांव देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करून दी हांव पयल्यान पयलें देवाक अर्गां दिवंक आशेतां म्हजी मम्मी पोटाच्या दुखेन मस्त वळवळटली तिका काल म्हण कळनातलें आमी गॅस्ट्रायटीसून चिंतल्ले
तिका आमी मागीर फादर मुल्लराक टेस्टाक म्हणून व्हरून येताना तिका गॉल ब्लॅडर स्टोन आनी गॅस्ट्रायटीस हे आसा म्हूण कळ्ळें. आनी बट आमकां म्हणलो सर म्हणून ताका एंटीबायोटीक घालून पळया ती बरी जातली म्हणून. बट सांजेर जाताना तिका मस्त सिवियर जालें आनी तिका एडमीट केलें आनी तिका एंटीबायोटीक करता IV फ्लुइडार दवरलें. आज सकाळी तिका एंडोस्कोपी आसा म्हणून सांगलें आनी सकाळी तिका एंडोस्कोपी केले. दोळे हांवें बेदा प्रकाशाक मागणें घालें आनी तिचो एंडोस्कोपीचो रिपोर्ट नॉर्मल आयल्यार तिका हांव टेस्टमनी जनावर हांव टेस्टमनी दिता म्हणून हांवें आंगयल्लें. तिचो रिपोर्ट नॉर्मल आयला. हांव देवाक अर्घा दिता इतले व्हडले अजाप म्हजे थंय केल्ल्या खातीर. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव सिल्विया उडपीतान उलयतां. हांव म्हज्या घोवाची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हज्या घोवाच्या गळ्या कडेन दोनूय सायडीर उबार स्वेलिंगशे आयिल्ले आनी आमी मस्त भियेले हांव. उपरांत आमी डॉक्टरा कडेन वचून टेस्टांनी केले. टेस्टांत रिपोर्ट पुरो नॉर्मल आयला. त्या देखून आमी धन्य देवाक अर्घा दिता. तशेंच आमच्या खातीर मागल्या प्रकाश ब्रदर आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हूण मागता.